दिव्यवाणी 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 भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाचे रानये उल्हास पाव. हालेलुया कित्याक जाका तो वावोंक फावो जाली. हालेलुया तो आपणे सांगिल्ले बरी जिवान जाला. हालेलुया आमा पासत देवा लागीं माग. हालेलुया संतोष आनी उल्हास पाव अंकवार मरये. हालेलुया कित्याक सोमी कोरोसू जिवान जाला. हालेलुया प्रार्थुया ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या जिवानपणा वरवीं संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचे माये अंकार मरये मारिफात ससनाच्या जिनियसो संतोष आमकां लाभासो कर म्हूण आमी मागतांव. त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा गेला बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन. म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सरिल्ल्या भावार्थ्यां पासत मागणे ससनाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी. समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीचार असणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो. अंकवार मरयेतावन जल्मालो. पोन्स पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले. ताका खुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्या मदें देवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. सर्गार चडलो. सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पथकांचे बोगसाणे कुडीचे जिवनपण ससन्याचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन. संतोषाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर मरयेक देवदूत बरी कोबार हाडटा. देव सर्व मनशाचे तारा नाशेता देखून ताणें ताच्या एकल्याच पुता जेजूक आमकां दिलो. पवित्र आत्म्याचे सक्तेन अंकवार मरयेचे उदरी तो मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. शेकी ताच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां ताणें सर्गींची दारां उगडलीं. देव सोडवणेचे देणे आमकां घडयेन दिवंक शकता तरी तो सोडवणेची चरित्रां रुपीत करता आनी तांतो मनशांक सहभागी करता. देखून पोरण्या सोल्ल्यांत प्रवादी मुखांत्र आनी नेमलेलो काळ भरती जाताच ताच्या पुता जेजू मुखांत्र ताचो मोग आमकां उगडापो करता.
सोडवणेचे चरित्रेंत देवान मोरयेक भागीदार केली आणि तिने पळय हांव सरेस्पराची साकण तुज्या उतरा प्रमाणे मुजे तें जावं म्हणून देवाचे कुशेक कल्तिमान घालो. अशें तिचे वरवीं देवाचो पूत आमचे मदें आयलो आनी जियेलो. आज देव आमचे मुखांतर ताचें येवजण संपूर्ण करूंक कुशी व्हरता. आमकां हर एकल्याक ताच्या सोडवणेच्या येवजणांत वांटो आसा. देखून आमी मोरयेचे आदर्श घेवन देवाचे कुशेक स्पंदन करया. अशें आमचे थंय आनी आमचे मुखांतर ताची सोडवण पृथ्वीच्या पंतान पंत पावशें मिनात घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर मोरी एलिझाबेथीची भेट करता. आवयपण एक भाग, पूण देवापुताची आवय जावचे वर्ते भाग. मोरी देवपुताची आवय जाली. तिका इतलो वर्तो संतोष भोगलो की ती धांवाधावी एलिझाबेथी सरशीन गेली आनी तिचे लागीं तिचो संतोष वर्णूंक लागली. एलिझाबेथीनी मोरयेचे भाग मानून घेवन देवाक अर्घा दिली आनी उपरांत मोरयेन स्तुती किर्तना मुखांतर देवाची महिमा वाखणली. मोरी देवाची बरी खबर परगटलेली प्रथम स्त्री म्हणयेत. तिणे देव तिचे थंय मनीस जाला म्हणले सत संतोषान एलिझाबेथीक परगटले आनी ते परगटणेक पूरक जावन 3 म्हयने एलिझाबेथीची तिणे सेवा केली.
सडवणची बरी खबर प्रगट करूंक आनी सेवेचें जीवन जियोंक मरी आमकां आदर्श. तिजे थंय आसलो जेजू देवाचो पूत तिजे आदर्श जिणेक कारण. देखून मरयेची देख घेवन संतोशान आनी उर्बेन आमचे भोवती सडवणची बरी खबर प्रगटया. तशेंच ते प्रगटणेक पूरक जावन दुबळ्या धाकट्यांची निस्वार्थपणी सेवा करया. अशें आमचे जिवीत एक बरी खबर करया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए मुजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर बेतलेमान जेजू जल्मता. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमकां दिलो. देवपुतान मनीस जावचे घडीत चारित्रीक तशेंच विशिश्ट. देवाचो पूत आमच्या कुटुंबांत जल्मलो तर आमकां कितलो संतोश भोगतो. आमी ताच्या जननाचे फेस्त करची रीत ह्या सताक साक्ष म्हणयेत. पूण 2000 वर्सां आदीं देवाचो पूत मनीस जावन बेतलेमान जल्मल्ल्या वेळार ताच्याच लोकांनी ताका स्विकार केलो ना. तरी देवपुतान तांकां इन्कार केलें ना. आपणाक स्विकार केल्ल्या सोमेस्तांक ताणें देवाची भुरगीं जावचे हक्क दिले. देखून ताच्या जल्मातय गोवळी संतोसले. सर्गींचे दूत देवाक महिमा गावंक लागले आनी हांव क्वार मोरी आनी जुजे देवाक अर्गां दिवंक सकली. जेजू नव्यान मनीस जावन आमचे मदें येवचो ना, पूण जिवंत जेजू आमचे मदें आसा.
तो आमकां मेळोंक तवळ तवळ तरावळ रुपांनी येता. देखून आमची काळजां ताका उगडया, ताची वळख धरया आनी ताका आमच्या कुटुंबान साहस जाल्लें मोगाचें, समाधानाचें आनी भावार्थाचें वातावरण रुपीत करया. अशें देव आमचे मदें आसा म्हणलें आमच्या उतराकरण्यांनी सर्वांक परगटया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्ल्यांक सरकार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर, मोरी बाळक जेजूक तेंपलांत भेटयता. मोरी आनी जुजे जेजू बाळकाक घेवन तेंपलाक गेली. सर्वेस्पराच्या शास्त्रांत फरमायल्या प्रमाणे तांणी केलें आनी बाळक जेजूक सर्वेस्पर देवाक समर्पिलो. भुरगे देवाचे देणे हे सत समजाल्ले मोरयेन आनी जुजेन देवाक अर्घा दिली आनी तांच्या बाळकाक देवाक समर्पिलो. हर एक बरें आनी उत्तीम देणे सर्वेस्पर देवा तावन येता. देखून आमी सदांच देवाक उपकारी काळजान आनी दिनवाशी मोनान दिनवासूंक जाय. ह्या संवसारांत जल्मोवचे हर एक बाळ देवाच्या मोगाचो गुर्त. हर एक भुरगे नवो बरवसो हाडटा आनी हो संवसार बरो करूंक कारण जाता. पूण आमी आमच्या भुरग्यांक भावार्थान आनी मोगान जियोंक शिकोवंक जाय. अशें आमच्या कुटुंबांतल्या हर एक सांद्यांक देवाच्या आश्रयाखाल जियोंक आदर्श जावंक जाय. मोरयेन आनी जुजेन बाळका जेजूक तेंपलांत भेटयल्ले घडीत आमच्या आवय बापायन तांणी तांच्या भुरग्यांक देवाची देणी म्हूण स्विकार करून
आनी तांकां क्रिस्तांव भावार्थांत ल्हान व्हड करूंक प्रेरण जावं. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर सुकल्लो भुरगो जेजू देवळांत मेळटा. नजरेतचें कुटाम भागी आनी आदर्श कुटाम. जुदेव कुटुंबाच्यो रितीरिवाज्यो तांणी पाळल्यो. जेजू 12 वर्सांचो आसतना ताका तांणी जेरुजलेमाक पास्का फेस्ताक व्हेलो, पूण थंयसर तो तांकां सुकलो. व्हडा कंतिदुकान तांणी ताका सोदलो आनी तो तांकां मेळिल्ले वेळी तांकां संतोश जालो. देव मंदीर आमची आत्मीक आवय, थंयसर आमी एक कुटाम जावन आमच्या भावार्थाचो गुटो संभ्रमतांव आनी आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांचेर देवाची आशिर्वादां मागतांव. देखून देव मंदिरांत आमी देवाची विचित्र कृत्यां वाखाणूंक आनी देवाच्या आशिर्वादान आमची जिणी रुपीत करूंक शिकया. देखून देव मंदिराचो अर्थ आनी महत्व आमी आमच्या भुरग्यांक सांगया आनी देवस्तुतींत क्रियात्मक रितीन वांटो घेवया. अशें आमच्या भुरग्यांनी कुडीन, मतीन आनी देवबिरांतीन वाडोवंक तांकां आदार दिवया. तोवळ आमची कुटुंबां देवाक भेटची मंदिरां आनी माया मोगाची बिडारां जातलीं. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव,
तशी आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पथकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. नमान राणये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी भरवशा. तुका आमी उलो मारतांव, आमी परदेशी येवेची बाळकां, ह्या दुखाच्या कोंडांत आसतांव. अस्कार उस्कार सोडून आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी आंकवारी मरिये. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सौम्या काकुळतामची कर. सौम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सौम्या काकुळतामची कर. सौम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, काकुळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका, काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या, काकुळतामची कर. संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा, काकुळतामची कर. भाग्यवंती मोरये, आम्हा पासून विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासून विनाती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी, आम्हा पासून विनाती कर. क्रिस्ताचे माये, आम्हा पासून विनाती कर. पवित्र सभेचे माये, आम्हा पासून विनाती कर. देव कृपेचे माये, आम्हा पासून विनाती कर. बोव नितळी
कत्नातली माये आम्हा पासून विनाती कर. कत्नातले माये आम्हा पासून विनाती कर. अपूट माये आम्हा पासून विनाती कर. मोगा पात्र माये आम्हा पासून विनाती कर. विचित्र माये आम्हा पासून विनाती कर. सुबोधनी माये आम्हा पासून विनाती कर. रसनाराचे माये आम्हा पासून विनाती कर. सोडवंदाराचे माये आम्हा पासून विनाती कर. पोषणी अंक्वारे आम्हा पासून विनाती कर. मानापात्र अंक्वारे आम्हा पासून विनाती कर. परगटोंग फावसले अंक्वारे आम्हा पासून विनाती कर. पदवेदार अंक्वारे आम्हा पासून विनाती कर. दयाळी अंक्वारे आम्हा पासून विनाती कर. विश्वासी अंक्वारे आम्हा पासून विनाती कर. नीतीच्या आरशा आम्हा पासून विनाती कर. सन्वयाच्या सिंहासना आम्हा पासून विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा आम्हा पासून विनाती कर. आत्मिक फलंगना आम्हा पासून विनाती कर. मान फावसल्या फलंगना आम्हा पासून विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आम्हा पासून विनाती कर. गुप्त गुलोबा आम्हा पासून विनाती कर. दाविदाच्या बुरजा आम्हा पासून विनाती कर. दाडियाच्या बुरजा आम्हा पासून विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आम्हा पासून विनाती कर. सोल्याच्या आर्का आम्हा पासून विनाती कर. सर्गींच्या दरवट्या आम्हा पासून विनाती कर. पंत्यापराच्या नेकेत्रा आम्हा पासून विनाती कर. पिडेस्तांचे भलायके आम्हा पासून विनाती कर. पातक्यांच्या आश्रया आम्हा पासून विनाती कर. दुखेस्तांचे बुसावणे आम्हा पासून विनाती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा आम्हा पासून विनाती कर. बोडव्यांचे रान्ये आम्हा पासून विनाती कर. पात्रियार्कांचे रान्ये आम्हा पासून विनाती कर. प्रवादींचे रान्ये आम्हा पासून विनाती कर. आपोस्तलांचे रान्ये आम्हा पासून विनाती कर. मार्तिरांचे रान्ये आम्हा पासून विनाती कर. अंक्वारींचे रान्ये आम्हा पासून विनाती कर. सोमेस्त संता भक्तांचे रान्ये आम्हा पासून विनाती कर. सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभावले रान्ये आम्हा पासून विनाती कर. सर्गीं घेतले रान्ये आम्हा पासून विनाती कर. बहु पवित्र रोजारीचे रान्ये आम्हा पासून विनाती कर. कुटुंबाचे रान्ये आम्हा पासून विनाती कर. समाधानाचे रान्ये आम्हा पासून विनाती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले बोगस आमका ये सम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले दयेन ऐक आमका ये सम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले काकुल तामची कर. तुझे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव. आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपर्व करी नाका. पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद भरीत आनी सदैवी अंकवारी. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासून विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावसावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं सासनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला. भाग्यवंत अंकुवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतून बसयिल्ले आमी जोडशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सांजू हांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 15 वाक्य 20 आनी 6. त्यावेळी जेजून आपल्या शिसांक सांगलें, बापा तावन भायर सरता त्या सात्वीक आत्म्याक तुमचो मजतदार कसो हांव बापा तावन धाडटलो. तो आयल्या उपरांत म्हजे विशयांत साक्ष दितलो. तुमी सुरू तावन म्हजे सांगाता आसात देखून म्हजे विशयांत साक्ष दितल्यात. तुमचो भावार्थ दंडळनाशें हें सक्कळ हांवें तुमकां सांगलां. तुमकां सिनागोगांतले भायर घालतले. इतलेंच न्ही, एक काळी येतलो जेन्ना तुमकां जिविशी मारता तो आपणे देवाची सेवा केली म्हूण लेखतलो. बापाक जावं म्हाका जावं ते वळखले नात देखून ते अशें करतले. ह्यो संगती घडसो वेळ आयलो तेन्ना हांवें तुमकां पयलेंच त्यो सांगलेल्यो म्हूण तुमकां उडासाक येवच्याक
हें सगळें हांवें तुमकां सांगलां. देवाचें उतार हें. मजतदार जेजून दर्सो सताचो आत्मो आमकां सत शिकयता, तशेंच सताक साक्ष दिता. हें सत जेजू आज आमकां शिकयता. आमी सर्व सताची भुरगीं जायजे. सत केदाळाय कोडू आनी साबारांक ते बरें लागना. हाका कारण सत उलयल्यार इश्टागात सोडिजे, संबंद पयस करचे पडटा. पूण खरें सत भेंबिरांत पयस करता, सर्व बंदडेतां सुटका दिता. आयचे समाजींत फटींचे आनी फटकीरपणाचें राज्य चलोन आसा. माध्यमांनी आनी लोकांच्या जिबेर हे खेळोन आसा. हे परिगतीन सताचो आत्मो आमकां सत शिकोवन दी. सताचें जिवीत आमचें जावन दी. मोरयेच्या कतावीन काळजाक समर्पण. भोवभाग्यवंत रोजारीचे रानये, क्रिस्तांवांच्या आदारा आमी तुजे मुखार कलतेपणी सरपडतांव. तुज्या आवय सारक्या काळजाच्या वर्त्या बऱ्यापणा पासत तूं आमकां राखोन व्हरतली म्हूण आमी पातयेतांव. मनशाकुळाची चारित्रां आतां चड आनी चड दुखाची जावंक पावल्या. आंतरीक झुजा वरवीं राष्ट्रांनी लोक जायत्या कश्टा नश्टांक सांपडला. आकांतवादिनी आनी भुरग्यांचे तशें स्त्रियांचें शोशण करतल्यांनी लोकांन बेभिरांतीन जियोवचें बरी केलां. कोटेपण संवसारान सोडून येवचें, कुटुंबां विभाड जावचीं आनी लग्नाचो बेसू विभाडचो आमी पळोवन आसांव. असल्या निर्भागी मनशाकुळाक आनी आख्ख्या संवसाराक तुज्या कतावीन काळजाक आमी भेटयतांव. काकुळतीचे माये, मागून दी आमकां देवा लागचें समाधान आनी कृपा एकाकिना भितर मनशाचें काळीज बदलूंक तांची. कृपा समाधान हाडची, वाडोवची आनी शाश्वत थीर करची. समाधानाचे रानये, आमा पासत विनाती कर. पर्जांनी आशेवचें तें समाधान जुजमणच्या संवसाराक दी. समाधान सतातें, नितीतें आनी जेजू क्रिस्ताच्या मोगातें. तांची नासाची हातेरां पाटी काडय. तांच्या आत्म्यांनी समाधान भर आनी देवाचें राज स्थापीत जावं. पवित्र सभेचे माये, संवसारार शिंपडलेल्या सगळ्या पवित्र सभेक तुज्या कतावीन काळजाक समर्पितांव. तिच्या सुरविल्ल्या इतिहासांत तुवें तिचो मोग केलाय आनी तुज्या आदारान राखोन व्हेलाय. पवित्र सभा कश्टांच्या परिगतेंत आसतना तुज्या कतावीन काळजाक सगळो संवसार आनी आख्खे पवित्र सभा समर्पून दिल्ली. हें समर्पण आमी नव्यान करतांव. राख आमच्या पापा साहेबाक, सर्व बिस्पांक, याजक आनी धर्मिकांक. तांणी भावार्थांत आनी तांच्या भेसांत थिरासान सांबाळन हेरांक तांणी भावार्थांत वाडावळीक हाडशें कर. सगळ्या भावार्थ्यांनी जेजूच्या शिकवणेच्या वाटेन चलाशें कर. दी तूं समाधान सुखी सगळ्या आनी नासमजणी निमती कातोलीक पवित्र सभेतावन विंगड सरिल्ल्या भावार्थ्यांक. चडकण तुजें भक्तीपण आदारलेल्या आनी तुका मान केल्ल्या लोकांक क्रिस्ताच्या एकाच हिंडांत एकाच खऱ्या गोवळ्याकाल फाटी हाड. पवित्र सभेक खरें समाधान आनी सुटका लाभय. आमचें तें आपोस्तलीक उर्बा चडय. सगळ्या संवसारार आनी पवित्र सभेन समाधान आनी भद्रती येवच्या खातीर तुज्या कतावीन काळजाक सगळ्या संवसाराक आनी आमकांच आमी समर्पण दितांव. अशें सर्व परसा एकामेका लागीं आनी देवा लागीं समाधानेन जियोव. आमेन. पापसाहेबाच्या इराद्या खातीर आतां आमी संगता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती
भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. मोगाळा सोम्या या तेर्साच्या भक्तीपणान वांटेली जावच्या सर्वांचेर तुजी विस्नार आशिर्वादां घाल म्हूण आमी मागतांव. या तेर्सा वेळी तुजे पांयांतळी दवरची सर्व त्या सवां मोरयेच्या मजतीन तूं स्विकार कर. ह्या मागण्यांत वांटेली जाल्ल्यांक बरी भलायकी धैर्य बरवसो आनी गटाय लाभय. तांची सर्व समस्या परिहार कर. तांच्या जिवितांत सवकासाय लाभय म्हूण मागतांव. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज्य येवं तुझी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. तूं काळजाच्या गोंड्या म्हज्या नामान तुका बोरवोस आमच्या माय मोयन्याचे दुलोब्रान्ये चरणां तुज्या लागतांव माये. माय मोयन्याचे दुलोब्रान्ये चरणां तुज्या लागतांव माये. लाबो शेंकर आमकां देणे आत्मो राखचें पापाविने परतून आमी पोडाणाशें आंजा सारकी जीन जियेशें परतून आमी पोडाणाशें आंजा सारकी जीन जियेशें. 11 मोडण्यो हुमटून उडय सर्गींची वाट आमकां सोडय. पेटय माये जळच्या उज्यान काळजान काळीज तुज्या मोगान. पेटय माये जळच्या उज्यान काळजान काळीज तुज्या मोगान. तोडो माये नाका करूंक गोपान तुज्या म्हाका ओडूंक. हुस्क्यार तुज्या म्हाका केळय मोगाळ म्हजी जा तूं आवय. हुस्क्यार तुज्या म्हाका केळय मोगाळ म्हजी जा तूं आवय. मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी आशिर्वाद दीव आमकां. भाग्यवन क्रुसाचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. दिव्यवाणी